देवाचे उतर ह्या नियाल माळा सगळ्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार। दामा मिसावांत हांव मिशनरी वावर करता आसतना एका दिसाक शमाय आपल्या नातराक वारली भाशेन सांगताली, बाबा सिमा तूं दोतोर जाला तें पळोवन आमचो कुटूंब आनी गांवांतली सगळीं भोव खुशाल जाल्यान। देवान तुका जायत्या गुणांनी भरला आनी चड करून हे दोतोराचे सेवेंतल्यान दुसऱ्यांची मोगान सेवा करूंक भाग फावो केला तें तुवें सांबाळूंक हांव मागतां। आपल्या शमायची उतरां आयकून दोतोर सिमा आपलें जिवीत देवाचें देणें म्हणून दुसऱ्यांची सेवा करूंक लागता। भाग्यवंत पावलू गालसेकारांक बरयलेले आपले चिटीन कार्तिकायेन देवान ताका धर्म परगटणार जावचें आपोवणें कोण परी दिलें तें सांगता। सुरवातेक पावलू एक प्रमाणीक जुदेव, सगळ्या जुदेवांच्यो चाली रिती पाळपी, समोरतीचे सगळे नेम कायदे विस्वासान सांबाळपी खरो जुदेव आसलो। जुदेव धर्मा पासत कितेंच करूंक आनी आपलो जीव सुद्दां दिवूंक पावलो तयार। पूण आयच्या वाचपांत भाग्यवंत पावलूक कोण परी दोयेन देवान आपले वर्ते येवजणे पोरमोणें शुभवर्तमानाचो सेवक ताका केलो तें सांगता। आपणा सवे देवाचे वर्ते जाणवायची तोखणाय करता आनी क्रिस्ताचे पवित्र सभेक पिडापीड आनी दुमाळो दिताना सुद्दां देवाक आपल्याक विंचलो हे पासत देवाचे उपकार वाटयता। आपणा सवे देवाचे आपोवणे मानून घेता। पावलू क्रिस्ताचे पवित्र सभेक दुमाळो आनी पिडापीड दिवपी आतां क्रिस्ताचे पवित्र सभे पासत आपणाचें आख्खें जिवीत करचूंक आनी कश्ट त्रास पिडापीड सोंसूंक आयतो जाता। फ्रॉम बींग अ पर्सिक्युटेड ऑफ द चर्च पॉल एक्सेप्ट टू बी पर्सिक्युटेड फॉर द चर्च। आपल्या आपोवण्यांत देवाचे काकूत आनी कुरपा भाग्यवंत पावलून पळयली। गौरवान आनी आपल्यापणान भरलेलो पावलू क्रिस्ताचो सेवक जाता। बाबा भयणीनो, देवान आमकां सगळ्यांक आपोवणें दिलां। ल्हानांतली व्हड जावन आमी आमच्या आपोवण्या पोरमोणें वेगवेगळो भेस घेतला। काजारी कुटुंबी जिवीत, लौकिकांचें आपोवणें, धर्मीक व पाद्री माद्री जावचें आपोवणें। सिमांव आपल्या दोतोराचें आपोवणें कार्तिकायेन आनी मोगान लोकांची सेवा दिवन जियेलो तें आमी आयकलां। आयज नियाला घेतल्या ती वोल आमकां आमच्या आपोवण्यांत आमी देवाचो हात पळोवन जियेता वो ना ताची तपासणी करूंक आपयता। जिवितांतलें आपोवणें आमकां देवा कडसून आयलां आनी हें आपोवण्याक विस्वासी रावूंक आमी देवाक विस्वासी जाता काय? देवाच्या आपोवण्याचें वर्तेपण पळोवप म्हटल्यार देवाची खुशी कार्तिकायेन मानून घेवन आनी देवाची आज्ञा परमोणें आमी जिवीत चलोवप। मागुया। मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।